Isaiah chapter 60 verse 1. ऊट परसळीचा तुझो ऊस वाढायला, सरस्पराची महिमा तुझेर पडसळता. John chapter 14 verse 27. तुम्ही खंत काढची सोडा, तुम्ही भियोंचे नका. Matthew chapter 11 verse 28. ये या मुझे सरशी सुमेस तुम्ही कष्टतल्यो आणि वजन ववेतल्यो आणि हांव तुमका विशेव दितलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, सोदा आणि तुमका मेळटले, बोडेया आणि तुमका उक्ते जातले. Sirach chapter 38 verse 18 to 20. कित्याक कंती वरवीं मरण येता, काळजाची दूख बोळ जिरयता. विघ्नाच्या वेळार कंत पयस साराना, कंती बरी जिणी सोसूंक कठीण लागता. तुझे काळीज कंतीन बुडय नाका, ती पयस कर, तुजो अंत तुझ्या मोनान दर. रोमन chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर असताना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Luke chapter 10 verse 38 to 42. जेजू मार्ता आणि मरियेची भेट करता. जेजू आणि ताचे शिस पैण करून वेताना एका हळ्ळेक येवन पावले. ते मार्ता नावाची एक स्त्रीयेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नावाची एक बहीण असली आणि सोम्याच्या पाया तळासाठी बसून ताची शिकवण ऐकतली. पण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आणि जेजू सरशी येऊन म्हणाली, सोम्या, म्हज्या बहिणीन म्हाका एकलीच वावरूंक सोडला, हाचे विशयान तू काय खबरेर नाय मू? तिका जिकेत म्हज्या कुमकेक येवंक सांग. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळे, मार्ता मार्ता, तू साबार संगती विशयान कंत हुस्को कोन्नासाय, पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसून काढला आणि तिचे लक्ष तो काण उरचे ना. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आणि तुमचे मुखामोळ पडसळतले. लजेन तुमची तकली पदाक तुम्ही किनीच घालची ना. Luke chapter 12 verse 25. तुमचे मध्ये कोण चिंता काना आपले आवको थोड्या वेळाक तरी सोडोंक सकात. Proverbs chapter 12 verse 25. कंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता, पूण एक उतार ताका संतोष दिता. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वजे सरस्पराचेर सोड आणि तो तुका सांभाळतलो. प्रामाणिक मनशाक तो केदीच दंडळूंक दिवचो ना. First Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोसू तुमची जतन घेता. Psalm chapter 34 verse 4. सरस्पराक हांव सोदता, तो म्हाका जाप दिता, सगळ्या म्हज्या आखांतांतलो म्हाका निवारता. John chapter 16 verse 33. मुझे थंय तुमका समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमका सांगल्यात. संवसारांत तुमका कंत बेजारी आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेला. First John chapter 5 verse 4. कित्याक देवाची भुरगीं सकट संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो बावाट. Philippians chapter 4 verse 6 and 7. कसलोच कंत हुस्को दवरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आणि उपकारी मनान देवाक कळीत करा. ढवळ आमचे जणवायेक आटापूंक नजो जाल्ले ते देणे, देवाचे समाधान तुमची काळजां आणि तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान साबीत राखतले. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृष्टी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटा ती. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सक दिता, बोळ नसलेल्यांक तो गटाय दिता. Isaiah chapter 66 verse 13. जशी एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता, तशी हांव तुमकां बुजयतलो, येरुशलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. First Corinthians chapter 3 verse 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो ओत्मो तुमचे ते बिडार कर नसा म्हूण तुम्ही नेणात. Psalm chapter 94 verse 14. सरस्पर आपले परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांचो ना. Deuteronomy chapter 1 verse 30. सरस्पर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता, तशें तो तुमच्या सदोळ्या मुखार इजिप्तान तुमच्या पक्षेन झुजलो, तशें तो आतांय तुमच्या पक्षेन झुजतलो. Psalm chapter 116 verse 5.
सरस्पोर दयाळ आणि नितीवंत आमचो देव काकुलदार. Psalm chapter 31 verse 24. सरस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आणि तीर रावा. Psalm chapter 86 verse 15. पूण तू सोम्या दयाळ आणि काकुल दिसो देव, तू सोस्नेक मोगान आणि विश्वासीपणान भरलेलो. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटान तू परगट उसारची जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण लाभतली.